नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नांव डॅडी. कविता बरोवपी लिनेट गॉयस. पाय, डॅडी, डाडा, पापा. व्यक्ती एक, पूण सोबार नांवां ताका. जल्माक हाडूंक एका भुरग्याक ताचोय व्हड भाग आसता आवयच्या सांगाताक. जिवितांत आमकां मोग गरजेचो बापायचो, जितलो घोंट आवयच्या दुदाचो. कार्य ताचें आवय इतलेंच जबाबदारेचें, फुडार भुरग्याचो परजळीत करपाचें. ज्या हातांनी तूं आपल्या भुरग्याक खेळयताय, त्याच हातांनी ताका चुकल्यार शिटकायताय. देख दिवंक भुरग्यांक कायदो तुजो, तशेंच दाखोवंक रस्तो बऱ्या कुडण्याचो. भुरगीं आपली जेवल्यार म्हणटा पोट भरलें म्हजें. सांबाळूंक घराबो जबाबदारेचें तुजेर वचें. कोत्ता वावर दीसभर केन्नाय रातभर. काम तुजें सोंपना, फामिलीचेर पडना नदर. फामिलीचो परामस करूंक वेताय तूं परदेसांत. कोणाचोच सांगात ना, जियेता एकसूरपणान. काळीज तुजें आवडेता भेटूंक बायल भुरग्यांक. एकसूरपण सोंसता, दुखां लिपयता सांगना कोणाक. जिवीतभर आशेता भुरग्यांच्या सुखाक. चिंतता आसतली काय ती म्हज्या सांगाताक. केन्ना तरी मनांत आमच्या आयला जायत म्हणोंक. पाय, डॅडी, डाडा, पापा. तूंच आमच्या फामिलीचो राजा. देव बरें करूं.